सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो मागीर मोगाचो येवकार तुमकां आयचे मिसाचे पिटेन आयज चवथे नवेन सांत आनंदचे परबेची तयारीक कितें भाशेन सगळ्या आमच्या जाणट्या बाबा भयणांचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागुया तांच्या जिविताची खुशालकाय तांकां दी आनीक सगळीं आमची जाणटी भाव भयणां आसात तांची जीं घरचीं आसात तांचेर सगळ्यांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. दुसरें इंतेसांव आयज आमी भेटयता देवाक दिन वाचून एलन फेर्नांडीस आयज आपल्या जल्माच्या दिसाक देवाक दिन वाचता देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. आमच्या मागण्यांत दवरुया फादर एलिझिओ बारेटो जो आदलो सान जासिंत इगोर्जेचो पादविगार सद्याक बरो ना आनी हॉस्पिटलान आसा ताका देवान पेकुणेचो हात लावंक ताचे पासत मागुया. तशेंच लुसी फेर्नांडीस आपली आयज सर्जरी करता ताचेय पासत मागुया. सेवेरिनो कार्दोजो आयज आपणा पासत मागूंक लायता कितें भाशेन आपले कोर्टान चलतले केसी पासत ताचेय पासत आमी मागुया. ह्या सगळीं आमची मागणी देवा मुखार आमी दवरुया. कितें भाशेन आमची गोंयची असेंब्ली ह्या दिसांनी चालू आसा आमचे 40 आमदारां पासत मागुया तांणी जबाबदार जावंक आनीक सगळे तरेची सेटिंग्स आसा ती पयस करून परजेच्या बरेपणाक जे बरें पडटा तसले तांणी निर्णय घेवंक कितें भाशेन तांचे पासत मागुया. संवसाराच्या वेगवेगळ्या कोनशांनी जायते कडेन हुंवार आयिल्लो आसा फ्लड्स आयिल्ले आसा जायते बेघर जाल्ले आसात जायते डिस्ट्रक्शन चालूच आसा. कितें भाशेन देवाचे काकलुतीक उलो मारुया आमची काकूत कोर आनी आमकां ह्या सगळ्या वायटांतली निवार म्हण हे भेटेंत आमी मागुया. मणिपूर ह्या स्टेटान आनिकूय जायते वायलन्स सुरू जाल्लें आसा एकामेकाक मारप एकामेकाक बेघर करप तांचेर देवाचो खिरीत आशिर्वाद घाल आनी तांकां शांती फावो कर म्हूण मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं सगळीं तुमी अवजाच्या बाराखाल आसात ती म्हजेशी आत आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. जेजू शांत आनी दुलोप काळजाचो हाचे दिसा किरीत भाशेन सगळी आमची मागणी ताचे मुखार आमी दवरुया. अदीक आनी अदीक आमकां कोश्टवतल्यांक जेजू सवें समाधान मेळूंक हे मिसान कोतकोत्यान कृपा आनी बोड मागून घेवया. आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर पयली सुवातेर आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन देवान एकामेका लागीं बोगसणे मागून म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारान आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्य सदांच सांकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हणटात. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. सुमया काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सुमया काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा प्रिती मोगाच्या आनी सोसनिकायेच्या गुणांनी नेटून भाग्योतानाक तुवें श्रेश्ठ केली. तिच्या पुण्यान आनी मागण्याच्या धर्मान आमी आमचो दिसा दिसाचो करी सोसनिकायेन उबारूंक आनी असो तुजो सदांच मोग करूंक आमकां कृपा दी. आमी मागता आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासूच चलयता सासणाच्या ससनां.
सुटकेच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी जिलकुटांतल्यान सर्वेस्पराचो ताळो आयकून मोइजेसान देवाक म्हणलें, इस्रायेलाच्या पुता धुवांक अशें वचून सांगता, तुमच्या पुर्वजाच्या देवान म्हाका तुमचेशीं धाडला, पूण ताचें नांव कितें गाय म्हूण ती म्हजे कडेन विचारतीत जाल्यार हांव तांकां कितें म्हूण सांगूं? आनी देवान मोइजेसाक म्हणलें, जो आसा तो हांव. त्या भायर आनिकूय ताणें म्हणलें, इस्रायेलाच्या पुतांदुवांक तुवें अशें सांगूंक जाय, जो आसा हाणें म्हाका तुमचेशीं धाडला. आनी देवान मोइजेसाक आनिकूय सांगलें, तुवें इस्रायेलाच्या पुतांदुवांक अशें सांगूंक जाय, सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजांचो देव, अब्राहमाचो देव, इजाकाचो देव आनी जाकोबाचो देव हाणें म्हाका तुमचेशीं धाडला. सदां सर्वदां हें म्हजें नांव. ह्याच नांवान पिणकेच्यो पिणकां म्हाका उलो मारतल्यो. वच आनी इस्रायेलाच्या जाणट्यांक एकठांय कर आनी तांकां सांग, सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजांचो देव, अब्राहमाचो, इजाकाचो, जाकोबाचो देव म्हाका दिश्टी पडला. आनी ताणें म्हाका सांगलां, हांवें तुमकां भेट केली आनी इजिप्तकारां तुमकां कोश्टायतात तें हांवें पळयलें, आनी तुमकां इजिप्ताच्या दुमाळ्यांतली भायर काडूंक हांवें येवजिलां, आनी कानाकारांच्या, इतिताच्या, आमोरिताच्या, पेरिजिताच्या, इविताच्या आनी जेबुसिताच्या देसांत, मोव आनी दूद व्हांवता त्या देसांत तुमकां व्हरूंक हांवें थारायलां. ती तुजो ताळो आयकतलीं आनी तूं इस्रायेलाच्या जाणट्यांक घेवन इजिप्ताच्या राजाशी वेतलोय आनी ताका अशें सांगतलोय, सर्वेस्पर हेब्रेवाचो देव आमकां परगट जाला. 3 दिसांची वाट चलून अरण्यान सर्वेस्परा आमच्या देवाक योद्न भेटोवंक आमकां रोजा दी. पूण हांव जाणा इजिप्ताचो राजा एका बलिश्ट बावल्यान ताका बोल केल्या बगोर तुमकां वचूंक दिवचो ना. पूण हांव म्हजो हात उबारतलों आनी ताच्या दोळ्यां मुखार सगले तरेचीं ओजापां करून इजिप्ताक दुखयतलों. त्या उपरांत तो तुमकां वचूंक दितलो. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पराक सदां काल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. एकदां म्हणुया, सर्वेस्पराक सदां काल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराक वखणात, ताचें नांव परगट करात. वर्जां मोदें ताचीं कर्तुत्वां गाजुयात. ताणें केल्ल्या ओचोऱ्या विस्मितांचो ताच्या तोंडांतल्यान निवाड्याचो उगडास दवरात. जबाब, सर्वेस्पराक सदां काल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. 1000 पिणकांक दिल्ल्या उतराचो आपल्या कोराराचो सर्वेस्पराक सदांकाल उगडास आसा. ताणें अब्राहमा कडेन कबलात केली, इजाकाक सोपूत घेवन भास दिल्ली तीच ती. जबाब, सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. आपली परजा ताणें खूब वाडयली. तांकां जुलूम करतल्यां परस बलिश्ट तांकां केली. इजिप्तकाराची काळजां दारून करून तांणी आपले परजेचो द्वेस दोरीसो केलो आनी आपल्या सेवकाचेर
आडगां मांडली, मांडीशी केली. जबाब: सर्वेस्पराक सदां काल आपल्या कोराचो उगडास आसा. तेन्ना आपल्या चाकराक मोइजेसाक धाडलो आनी आपणे वेंचून काडलोल्या आरोणाक तुंय ताणें तांची चोरयां करून दाखयलीं. काम देसान तांची विस्मितां परजोडायलीं. जबाब: सर्वेस्पराक सदां काल आपल्या कोराचो उगडास आसा. उद्गार: सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय. कश्टवतल्यान न्हू तुमी, बार वायतल्यान न्हू तुमी, मुजेशी याद सोगलीं. हांव एकलोच सोगल्यांक तुमकां शांती समाधान दिता. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून म्हणलें, सगलीं तुमी कोश्ट करतात आनी ओज्याच्या बाराकाल आसात ती म्हजेशी यात आनी हांव तुमकां समाधान करतलों. म्हजें जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जू सोंपें आनी हळू म्हजें ओजें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. म्हजें जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो. बाबा भयणीनो, जू जें जेजू आयचे दिसा आमकां सांगता तें जावन आसता देवाच्या मांदामेंताचें. जू जें जेजू सांगता तें जावन आसा देवाच्या आज्ञाचें. जू जें जेजू सांगता तें देवाच्या मोगाचें. आनी हें जू इस्रायल पोरजा जेन्ना गाडवाचेर वो बैलांचेर घालूंक करतालें तें युक्तपणी करतालें, जें तांकां सारकें बसतालें ते भाशेन तें जू ते जोताक लावपाक करतालें आनी तांकां तें बसून बरे तरेन गाडू जावं ही बैल जोत दिवंक पावतालें. जेजू म्हणटा, हांव तुमकां समाधान दितलो, कित्याक जेजू जावन आसा आमचो मुखेल गुरू. आमकां ह्या संवसारांत तो पाठयता कितें करूंक? देवाचें राज विस्तारूंक. देवाचें राज आमी विस्तारता तेन्ना पयले सुवातेर आमी सगळीं जेजू आज म्हणटा कोश्ट करतात आनी ओज्याच्या बाराखाल आसात ती म्हजेशी यात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. आमी कोश्ट करतात भाव भयणो, पातकाक सांपडटा, पातकाक रेवडवता. हें पातक देव आमचे सवें रावंक दिना, पूण आमचे जिवितांत जें पातक आसा तें नाठाक करता. कशें? संदानाच्या साक्रामेंता वरवीं. जेन्ना आमी देवाशी येता तेन्ना परतून परतून आमी पातकी म्हूण देवासोशी आमकां पिडेंत आसात, आमकां इलाज दी म्हूण ताचे सोशी येता. आनी जेन्ना आमी ताचे सोशी येता, खरें रुदोवन आमी करता तेन्ना हें पातक तो नपयत करता आनी आमचें पातक नाठाक करता. तेन्नाच की आमकां खरें समाधान मेळटा. आमी ओज्याच्या बाराखाल आसुनूय बाबा भयणीनो, जायते फावटी हें ओजें आमकां व्हरूंक कोश्ट लागतात, पूण जेजू आपल्या मोगान हें ओजें व्हरूंक आमकां आदार दिता. आमच्या सांगाता भाव भयणीनो तो फाटाफाट येता. एका दिसाक एका दादल्यान एक ल्हान भुरग्याक एका बारी आनी भारान आपल्या खांदार वेंग मारून व्हरतेले एका जोड आपल्या आनीक एक दादल्याक पडयलो आनी ताणें म्हणलें, तूं भुरगो आसाय, ताका तूं खांदार मारता, इतलें
बारादीक वचें कित्याक तूं व्हरताय आनी ल्हान भुरग्यान म्हणलें तो म्हजो भाव. हे भाशेन देव आमचे सगळे आमकां दूर दिसाक पातकी मनशांक देव आदार दिता. आमची मजुरी तो करता. आमी जेन्ना अजाच्या बाराखाला सावन आमी चेपता तेन्ना देव जेजूक आमच्या आदाराक पाठयता आनी हो जेजू आमकां समाधान करता. अशे दिसा कांय बरीं उतरां बुजवणीची. हांव शांत आनी ल्हानवी काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. जेजू सगळें शांतताय आनी ल्हानवीकपण आसा देखून आमी ताचे सोशी येवया. कित्याक जेन्ना ही ल्हानविकाय आमी शिकता तेन्ना आमचें गर्व तो पयस करता. जेन्ना आमी ताची सवय येता तेन्ना उदीक उत्सांबोडे आमची सवय आसा ती शांततायेन तो बदलता. अशे दिसाक आमकां कृपा मागुया. कित्याक जेजू म्हणटा म्हजें सूं सोंपें आनी पडू म्हजें ओजें. आमचें ओजें तो लोव करूंक सोदता. दिसपोटी पातकान रेवळून आमी आसता तेन्ना चिंतेस्त आमी आसता तेन्ना उदीक आमी भियेता तेन्ना आमच्या जिवितान सगळें वायट येता तेन्ना ताचे सोशी येवन आमचें ओजें लोव कर म्हूण मागुया. आनी उदीक आमच्या जिवितान सोंपेपण तोच देव आमकां दितलो जेन्ना मोगान एकवटान आनी ताच्या ह्याच जिविता वरवीं आमचें जिवीत माणूंक आमी वावुरता तेन्ना देव आमकां आदार फाव करतलो. हीच कृपा आमकां सगळ्यांक मागून घेवया. कायम घेऊया C25 पेज नंबर 39 C25. म्हज्या भाव भयणी म्हजें तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देव बापाक मानता तसलेंच हांव म्हूण मागत. हे तुमच्या दांतले बलिदान आपल्या मनात आनी मनात आमच्या आनी आमच्या पवित्र शुभेच्छा देवा सर्वेस्पर वाडोवं. सर्वेस्परा आमच्या देवा तुज्या भक्ता खातीर तुका वाखाणूंक भक्तीपणी हो योजना आमी तुका भेटयता. ताचेर तुजी दया दीस घाल आनी ताचे वरवीं सासणाचें सूख जोडूंक आमकां पावय. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित बापा सर पदवेदारान सासणाचे देवा सर काडयेन सोद तांय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या उनोद सोबदा वरवीं तुवें सगळें रोचलें. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित आत्म्या वरवीं आंकवार मारेची उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो.
आमचे खातीर कुसार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरोवन सोंसलें आनी मोरनाचे जैत व्हरून पुनर्शिवणपण उगडापे केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र पोरसां तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतान सोमेस भोगतां सांगाती तुजे मोहिमेचे किर्तन एकाच तळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्प तुमकां दिवा. दया करून जिवितांत सबोस काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंचे धर्मताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिसगा जी कशे परमे तुका शांती दी आनी तूं तुका एकवटान सांबाळ. तुजी येता राजूच चलयता सासणाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळ्या सूं. माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शरीर संवसाराचे आमची देवाचे शरीर संवसाराचे पाप घातले आमची काकूट कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप घातले आमकां शांती दी. ही देवाची शरीर संवसाराचे पाप काडटा ती शेलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मिक कुमया खातीर मागणे. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता. हे घडये तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. रातुया. प्रितीच्या बापा बाग्यो तानाच्या ह्या विनाच्या समयार तुज्या देण्यांनी तुवें आमकां दादोशी केलें.
नितळ काळजांनी तुजी सेवा करूंक आनी आमचे देखीन आनी उतरान हेरांकूय मोगान तुजी सेवा करूंक शिकूंक जेजूच्या कुडी रोगताचो आमकां सदांच सादा दी. हे मी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. फाल्यां शुक्रार सकाळीं 6:30 पवित्र संस्काराची भेट. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुजेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. गायन घेऊया U23 पेज नंबर 241 U23.